प्रितीच्या भावा भयणीनू, तुमकां जोन एकल्याक ह्या मिसा बलिदानात मायमोगाचो येवकार. हे मीस भेटयता तुमच्या जोन एकल्याच्या इंतेसा पासून. अदीक करून मागुया जी आमची भावा भयणां कश्टांत आसात, वळवळ्यांत आसात, तांकां बरी सावधानी भलायकी आनी गरजेवंतांक देवाचो आदार. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसो. मोगाळ भाव भयणीनू, हे पवित्र रितीन फावो ते परिवांटो घेवचे खातीर आमी आमची पातकां वळखून घेवया. काळजांत तावन दूख धरतल्यांक बोगसोने देवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूतकर, सोम्या काकूतकर, तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकूतकर, क्रिस्ता काकूतकर, आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्यांक बसलाय. सोम्या काकूतकर, सोम्या काकूतकर, सोर पदवेदार देव, आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुजी भुरगीं आमकां करून उजवाडाची भुरगीं जावच्याक तुवें आमकां आपयलाय. खोटेपणाच्या काळोखांत आमकां बुडूंक दिवनाका. बगर तुज्या स्वताच्या उजवाडांत आमकां सदां जेवशी कर. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. आमोस प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. इस्रायेलाच्या पुतां दुवानो, तुमचेर विरोध मुनगे इजिप्त देशांतली हांवें भायर काडला त्या सगळ्या घराण्याचे विरोध सर्वेस्पोर भाकीत करून कितें सांगता तें आयकात. प्रितुमे वेल्या सगळ्या कुटुंबां मदें फकत तुमकांच हांव वळखता. देखून सगळ्या तुमच्या खोटेपणा खातीर हांव तुमकां खास्त लावंक वेता. आदी फुडेंच येवजी नासतना दोग मनीस बराबर भोंवतात. आपणाक शिकार मेळनासतना रानांत शीव गरज घालता. आपणे कांय धरिनासतना शिवाचो पिलो किंवचो मारता. फांस मारिना जाल्यार सुकणें जमनीर पडटा. शिकार मेळनासतना जमनी वेलो फांस कोण तरी काडटा. शारांत तुतोरी वाजत आनी कोण तरी भियेनासतना रावत. सर्वेस्पोर धाडिना जाल्यार शारांत नश्ट येता. तेच परी सर्वेस्पोर आपल्या सेवकां प्रवाद्यांक आपलो गूट सांगिनासतना कांयच करिना. शीव गरज घालता. कोण भियेनासतना रावत. सर्वेस्पोर उलयता. भाकीत करिनासतना कोणाच्यान रावंक जायत. देवान सदोमाचे आनी गमोराचे निसंतन केले, तशें हांवें तुजें निसंतन केलें आनी तुमी एका उज्याच्या इंगड्या परी जाली. तरी तुमी म्हजेशी परतून येवंक नात. उलयता तो सर्वेस्पोर. इस्रायेला, ह्यो वस्तू हांव तुजे विशीं करूंक वेता आनी हें हांव तुजे विशीं करूंक वेता. देखून इस्रायेला, तुज्या देवाक मेळूंक तयार जा. देवाचे उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. अंतर्गीत आमचो जबाब. तुज्या प्रामाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्पोरा. तुज्या प्रामाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्पोरा. वायटाचो मोग करपी देव तूं न्हय. नश्ट्यांक तूं लागीं घेनाय. गर्विश्ट मनशांक तुजे मुखार बडाय करूंक तांक ना. जबाब.
तुझ्या प्रामाणिकपणाच्या मार्गान म्हाका चलोय सर्वेस्परा. अनीत करतल्यांक तूं वेठयताय, फटकिऱ्याचो तूं नाश करताय, रगताक तानेला आनी लोटेक मनशाचो सर्वेस्पराक कांठाळो येता. जबाब: तुझ्या प्रामाणिकपणाच्या मार्गान म्हाका चलोय सर्वेस्परा. पूण म्हाका तुज्या व्हडा मोगान तुज्या घरांत भितर सरूंक मेळ्ळा. भक्तीन तुका वंदूंक तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार साश्टांगी पडून नमान करता. जबाब: तुझ्या प्रामाणिकपणाच्या मार्गान म्हाका चलोय सर्वेस्परा. उद्गार: सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराची वाट हांव पळोवंक आसा. ताच्या उतराचेर हांव पातयेवन रावता. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसो. मातयेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. अध्याय 8 ओळी 23 ते 27. जेजू एका व्हड्ड्यार चडलो. ताचे शीस ताचे फाटल्यान गेले आनी हांव चिंतूच इतले खार एक तुफान उप्रोसले. किलारां व्हड्ड्या वयल्यान फुटोवंक लागली. पूण तो न्हिदलोलो आसलो. लागीं सरोन ताच्या शिसांनी ताका जागो केलो आनी म्हणलें, आमकां वाटय सायबा, आमी बुडता. आनी ताणें तांकां म्हणलें, तुमी इतले बेजूत कित्याक, हलक्या विस्वासाच्या मनशांनू. मागीर उठोन ताणें वाऱ्यांक आनी दर्याक हुकूम घालो आनी एकदम थंडाय जाली. हे पळोवन ते मनीस अजब जाले आनी म्हणूंक लागले, कसलो मनीस काय हो, वारो आनी दर्या लेगून ताचे आयकता. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाकाने तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावा भयणींनो, आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां कशे तरेन जेजू आपल्या शिसा सांगाता दोरयांत आसतना तांच्या बोटीर वारो वादळ उप्रासलो आनी तरी आसतना जेजू शांत विसावो घेतालो. ताका विस्वास आसलो आपल्या बापाचेर की तो ताका राखतलो आनी सांबाळतलो म्हूण. पूण दुसरे वाटेन आमी पळयता जेजूचे शिस जेजूर देवार विस्वास दवरूंक फाटीं सरतात. देखून तो तांकां म्हणटा, कित्याक म्हूण तुमी भियाल्यात, हलक्या विस्वासाच्या मनशांनू. मोगाळ भाव भयणींनू, जेजून आपल्या शिसां मदें जायत्यो विजमितां केल्ली आनी तरी आसतना ते ताचेर विस्वास धरूंक पावले नात. दुसरे वाटेन जेजू जेन्ना दर्याक थंड करता, जेजू दाखयता की तो जावन आसा देवाचो पूत, संवसाराचो सोडवणदार. ह्या मिसांत वांटो घेतना आमकां आमी सोम्याच्या हातीन करुया. विस्वासान ताका उलो मारुया. सोम्या आमकां पाव, आमकां वाटय आनी जेजू आमच्या आदाराक पावतलो. आमेन. ईश्वराक सोडलें देणे, जेजूच्या काळजा सोबे, बेदोयदाव गाळीज मोचे. जेजूच्या काळजा सोबे, बेदोयदाव गाळीज मोचे. दुर्याच्या उदका भितर Cere vito, raza cha devya vito, ki
제수자 가다 소외 배를 담가 is marching 제수자 가다 소외 배를 담가 is marching म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानतात असले जामून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या आदारान सर्वेश्वर मानून घेव. देवा तुज्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बळ दिताय. देखून ह्या संस्कारांक फावो तसली जावं आमची भक्तीची सेवा. हे आमी मागता तुज्याच पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेश्वरांत उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सर्वकाली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवे. आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयले आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखले आम्हा समेस्तांक जिवीत सासनाचे. आपल्या महिमेवंत स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां स्वर्गीची. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेश्वर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरलाय तुज्या वैभवान. ओ स्वर्गी तुका जय जय. सर्वेश्वराचे नांवी येता ताका जय. ओ स्वर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले खुशेन कश्ट मरून सोसूंक वयच्या आदी ताणें हुंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी हांतले पियात. ही म्हज्या रक्ताची कास. नव्या आनी सासणीक कराराचे हे रगत पातकांचे बगसोने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगोटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला. देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, डेरीक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवोसो धरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भाव भयणांची काकूळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगती मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मोरे देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुजे तिचो पोती, भाग्यवन धर्मदुता आनी सर्वकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखात आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमेन.
आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणे शिकवलेले प्रार्थन आम्ही धीर घेऊन म्हणूया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज आमकां येव, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जाव. आमचो दिसपाटो ग्रायज आयज आमकां दी, आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बोगस, आनी आमकां ताळणेंत पडो दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिविता सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सरपातकांतली सुटय आनी सराकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसो. आमी खुशालकायेन एकमेकाक जेजूची शांती देवया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले, आमची काकृत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले, आमची काकृत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. हीच ती देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणांक आपल्या ती सगळे आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजें भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. सर्वेस्वर आमच्या बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताचे बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां भरू. हे पोरी सदां तुका मोगान एकवटून सासणांक तोखतात तसलो फळ आमी काडू. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसो. आनी सोर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मोगळा भाव भयणून देव बरो दीस तुमकां.